चेतन बाब काल मोपा टॅक्सी ड्रायव्हराक पुलिसांनी मारलो आणि बरोच विषय गाजलो. तुमचे म्हणणे कितें आसा? सेफ्टी हा टॅक्सी ड्रायव्हराक? पळयात जाली लास्ट 5 वर्सां जाली सेफ्टी ही ना. कायदो कितें म्हणटा? आयज बाबासाहेब आंबेडकराची आयज जयंती. आज तेज्या पांया कडेन हांव आसा आनी हांव एक पुलिशेकूच विचारता की खंयच्या कायद्यान खंयच्याच पुलिसाक एक सामान्य मनशाचेर हात दवरपाक हात लावपाक रायट आसा? तूं सिव्हिलान यो, तूं कसो यो, तो टॅक्सी ड्रायव्हर जर कितें करता तुजो कायदो तूं गुन्हा नोंद कर. जे कितें तेणी केला तेजेर FIR कर. कितें आहा तें कर. तुका हात लावपाक रायट ना. म्हाका काल लेट जालो, हांव मिटिंगेक आसलो काल, त्या खातीर हांव वचूंक फावूंक ना. म्हाका लेट जालो म्हणून. जर हांव काल गेल्लो जाल्यार हांव आजुनूय मागता करपाक जाय. कॉम्प्रोमायज न्हू. फाल्यां आनी कोणाक मारतलो तो काल उलयता तुमी पळयला तेका आसतलो असो यो तुका दाखय, तूं कंप्लेंट करता. हें कितें? आज पुलिसाची सेफ्टी म्हणटा ती कोण? पुलीस गोंयकारांक, पुलीस हे सगळे सामान्य लोकांक राखपाक जाय तेंच्यांनी, ना की कोणाक मारपाक जाय. त्या खातीर पुलीस हे आसा. आनी हेच जर अशें गुंडा राज करात जाल्यार कशें जातलें? सो हांव त्या PSIक आजुनूय वॉर्न करता, अशें फुडें जावपाक जायना. अशें जर परत जालें जाल्यार आमी विचारतले की तुजी ड्युटी कितें ती. आनी हांव टॅक्सीकारांकूय सांगता, जरी अशें कितें जालें जाल्यार पयलीं आसा की पयलीं तुमी वचोन तेजेर कंप्लेंट रजिस्टर करपाक जाय, ना की तेजेर कॉम्प्रोमायज करपाक जाय. आयज तेणी असो केलो, फाल्यां आनी कोणाक करतलो. तो कोणूय जावं, तो PSI जावं तो PI जावं, तो कोणूय जावं, खंयच्याच मनशाक रायट ना खंयच्या सर्वसामान्य मनशाचेर हात घालपाक. सो हांव रिक्वेस्ट करता CMाक हेचेर कडीशी कडी कारवाई करची तेणी, आनी तो जो PSI आहा ताका सस्पेंड करचो, ताबडतोब सस्पेंड करचो. जावं तो नवीन आसा जावं ओल्ड आसा, तांकां शिकोवन कितें धाडटा? मारपाक धाडटा तांकां? हांव रिक्वेस्ट करता ताका सस्पेंड करपाक जाय. तुमचें कॉम्प्रोमायज कितलेंय जावं, सस्पेंड हो करपाकूच जाय ताका. ही म्हाजी मागणी. काल अशें आयकलेलें आमी की थंय दुसरो टॅक्सी ऑपरेटर आहा, तेणें ताका बरेपण करून हें कांड केलां आसतलें. जावं शकता. बरेपण करून कितें आसा? आतां सत्ता तेंच्या हातीन आसा न्हू सद्या. न्यूज जावं तांकां टॅक्सीकार अशें करता, टॅक्सीकार तशें करता म्हणून. जावं शकता. हांव ना म्हणना, डिनाय करना. जावं शकता. पूण ताका तरी अक्कल आसपाक जाय आसली न्हू. तो कोण ऑफिसर आहा ताका तेजी ड्युटी खबर ना की कोणाक हात लावपाक जाय, कोणाक कितें करपाक. कॅमेरा आसा मरे थंय. कॅमेरा आसून पासून तूं म्हणटा आपणी मारूंक ना. हें रॉंग तेजें. ताका सस्पेंड करपाक जाय. थँक्यू.